नमस्कार येवकार तुमकां हांव दामोदर शिरोडकर. तुम्ही पळयतात प्रायम टीव्ही गोवा. आयज खंय तरी मिराबागात जे प्रोटेस्टर आहले ते आयज तेंच्यांनी उलो मारलेलो की आयज आमी आझाद मैदानाचेर वचून प्रोटेस्ट करतले आनी तांकां आझाद मैदानाचेर तेंच्यांनी प्रोटेस्ट करपाक जायना. हेका लागून सरकारान 163 सेक्शन लावन थंय जमावबंदी केल्ली आसा आनी ताका लागून सकाळच्यान तांकां मुख्यमंत्र्यानूय फोन केलो कितें आसा तें आमी उलोवया. हेजेर कांयच अजून तांकां डिसिजन मेळना. हेका लागून आयज खंय तरी आतां ते मिराबागांतले लोक आपल्यो प्रायवेट गाडयो घेवन भायर सरलेले आनी भायर सरता आसतना ज्या स्पॉटार ते बसताले त्या स्पॉटारसून एक 200 मिटराचेर पुलिसांनी तेंच्यो गाडयो आडोवन दवरलेल्यो आसा आनी लोक अशें म्हणटा की सरकार आयज हुकुमशाही करता तेका लागून खंय तरी तांकां हुकुमशाहीचे दडपणा सकल तांकां आडोवन दवरलेलें आसा. ते म्हणटा की आमकां आमचो प्रोटेस्ट पिसफूल करपाक दिया. हेची जी मिराबागाच्या प्रोटेस्टाची जी ह्यान फुडली जी अपडेट आसा ती तुमकां आमी दीत रावतले. पळयत राव प्रायम टीव्ही गोवा. हॅलो वचपा भायर सरता ह्यो प्रायवेट गाडयो हरशीं. ह्यो आमची प्रायवेट गाडयो हेका परमीट लागना काय लागना. आतां आमकां कित्याक हाडिल्या म्हणून खबर ना. ही पळय ही सरकाराची हुकुमशाही. ह्या पुलिसांची काय मिस्टेक ना. तांकां हे यूज करता तेंचो मिसयूज करता ह्या पुलिसांचो. अरे आयज कितले कडेन कसले कसले लॉ एंड ऑर्डर हें जाता खंय खंय चोरी जाता हें जाता. तांकां असली कामां हाडून सोडटा आनी बाकीची कामां थंय जायना. तेंची कितें मिस्टेक आसा. तांकां सकाळ फुडें 6:30 हाडून हांगा दवरलेलें आसा. ही आमी क्लियरली सांगता ही हुकुमशाही. अरे आमच्या गांवच्यान आमकां भायर सरपाक मेळना म्हणल्यार आमकां गांवां हाडून दवरतले तुमी सगळे सायडीच्यान. हें कितें तांकां धरा मरे तुमच्यान जाता जाल्यार तांकां धरा. आमकां कितें आडयता हांगा. आमी आमच्या हक्का लागून लढटा न्ही. हे बॉर्डरीचेर रावन बरें स्ट्रॉंग करा मरे. हो पोलीस फोर्स तुमी मेळत थंय यूज करून तांकां कांयच त्रास. पयशेय वेस्ट तुमचे. जे ड्रग्स येता गोंयांत न्ही तेंचेर कितें विचार करा. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.